चला चला म्हणटा शोभाक लायक करा. बरे गुण दाखयता. गुण माझे कितले बरे आसा पळया. ह्या गुणाक कितले बरे गुण आसा पळया. हाडला कितें मारले आनी आतां मागीर तुमचो उडाच जालो. कितें सांग बाये. व्हिडिओ काडून घातले जाल्यार हेय पण करतली. खंय कळन येयलेली आसतली म्हटल्यार जंग जाल्यार असलो एक हाडा. हेका पळया कितें म्हणटा ते. म्हाका काय कळना. हे पळय कितें. आनी हे म्हाजे काकण हा. बायल मनीस हांव. तर मारा. सप्ता सप्ता म्हाका उगडास जालो तुमचो. एक आतां दाखयल्या बरें म्हणून न्ही. हय काय ना. खाट वताक घालूंक जाय. अय बाबुआ. म्हणटी राजा. काय राजा. बरें वत पडला म्हटल्यार सगळें काम एकदांच जायना म्हाजे कडेन. कशें दिसलें लायक करा बाबा म्हाका. 500 जावनी. 500 जावनी. गोंयचे शोभान नायक आसा तेच्यार 500 जावनी. आनी म्हाका हे येयलेले आसा आतां कमरेन कसकस. तेका वखद लावंक जाय. वखद म्हटल्यार ती पेस्ट धांवता ती. हें कशें दिसलें. अशें जाल्लें आसा अशें सगळ्याक. तें दाखोवंक पावलें ना. कितें कळ्ळें न्ही. हेच्यार 2 कोयते घातलेले. कळ्ळें. करून घेतलेले हे आनी दोनी सायटीचे 2000. ही आसलेली मदली. ही मदली आसलेली. पण हे कितें आनी हे कामाक वयताले तेन्ना करून घेतले. हांगा गॅलरी आसा. गॅलरी न्ही गॅरेज. लोखणाचें करता तेका गॅरेज. इतलोच कुडको उरला पण डब्यांतलो काय पेंट मारूंक पावना हांव. कित्याक सांग तेका बाटली जाय. बाटली हाडलेली ना हांवें पेंट पातळ करपाची. आनी पोंच्यान उरलें मारपाचें. वयल्यांतल्यानूच डबो काबार. सगळ्यांनी लायक करा. व्हिडिओ पळया.